नव्यान यो आमचे आत्म्या जिव्या देवाच्या नव्यान यो आमचे मोड आमकां घडोय आमकां वाडोय आमकां भर आमकां आत्म्या जिव्या देवाच्या नव्यान यो आमचे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या समयाचो क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय असो. तुमच्याय सोवे आसो. मोगाच्या भाव आणि भयणीनो, आज जावन आमी सुरू करता तयाराय पेरपेत्सुकर सायबिणीचे फेस्त समारंभ. आणि नोवण्याचो काळ आमकां विशेष परी देवाच्या मोगान कशें आमी जिवंक मोरी माय आमकां शिकयता. आयचो हो पयलो दीस तुमकां सगळ्यांक आमी येवकार दिता आनी विशेष परी ह्या मिसा बलिदानान भाग घेवंक आपण दिता. आज पयलो दीस आमी नियाळ करतले नवीकरण. विशेष परी आमच्या मोतीची नवीकरण करच्याक थोडो वेळ आमी नियाळ करया. आनी आतां आमी मिसा बलिदानान भाग घेवच्या खातीर आमी केल्या पथकांचो उगडास करून सांगाता म्हणया. हांव पातकी आनी सरपदवीदार देवाक आनी तुमच्या भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून, वायटात दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बगेन सदां सांवकार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूंक, आमची पातकां बोगसूंक, आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सौम्या सौम्या काकूत कोर सौम्या सौम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सौम्या सौम्या काकूत कोर सौम्या सौम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्यवंत नित्य ओंकार मारयेचे विणवणेन हे जिणेचे दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सम्या तुज्या पुताचो खरो देव तुजे सवयांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सिरिकाच्या पुस्तका वेले वाचप. हें वाचप एलिजा आनी एलिजेऊस ह्या प्रबोधांची वाखाणणी करता. तेन्ना एलिजा प्रबोधी एक उजो कसो पेटलो उठलो आनी ताचे उतर उज्याच्या चुडी भाशेन जळटाले. ताणेंच तांचेर बूक हाडली आनी आपले उर्बेन तांचो भस्म केलो. सर्वेस्पराच्या उतरान ताणें अंतराळ धांपलें आनी 3 फावटी तांणी उजो पडसो केलो. एलिजा, तुज्या कर्तृत्वानी तूं कितलो म्हूण मोहिमेवंत
आनी बोडाय सांगूंक तुका कारण आसा तशें आनीक कोणाक आसा. भोव व्हडल्या देवाच्या उतरान एक मोडें तुवें जिवन केलें आनी पाटांतले वाटायले. राजांक तुवें निसणटणांक पावयले आनी अधिकाऱ्यांक आपल्या खाटी वेले खालाक आपले. सिनाय दोंगरार झुपाटी दिली तुवें आयकलोली आनी हेब्रेव होरेब पर्वतार कास्तीचे फोर्मोणान सूट घेवंक ताणें राजांक मागले आनी ताचे सुवातेर प्रवाद्यांक माखून दवरले. उज्याच्या बोरव्यान आनी उज्याच्या घोड्यांनी ओडलेले गाडयेन तुका वयर उबारून गेलो. देवाचो क्रोध जोरान पेटचे आदींच तोंडावंक आवय बापाची काळजां आपल्या भुरग्या वाटेन ओडून हाडूंक आनी याकोबाची कुळां पोत्तून स्थापूंक निसणटणांच्या बाकितांनी नेमलेलो आसा तो तूंच. तुका पडयतात आनी मोगान मेल्यांत ती सोबागी, कित्याक आमकांय जिवीत मेळटलें. एलिजाक एका भोंवऱ्यान लिपयलो आनी एलिजेव ताच्या गुणान भरलो. आख्या ताच्या जिवितांत खंयच्याच राजान ताका हालोवंक जावंक ना आनी कोणाच्यानूच ताका गमावंक जालें ना. ताका कांयच कठीण म्हूण नासलें आनी मरणान पर्यान ताचे कुडीन बाकीत केलें. आपल्या जिवितांत ताणें बिस्मिताय केली आनी मरणांत ताच्यो कुरण्यो ओचोऱ्यांच्यो जाल्यो. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमी जबाब दिवया. बऱ्या मनशानो, सर्वेस्परा सवे संतोश भरीत जायात. बऱ्या मनशानो, सर्वेस्परा सवे संतोश भरीत जायात. सर्वेस्पोर राजवट चलयता. प्रितूम मुरगोटून दीप आनी जमणे आसात ते सगळे आनंद भरीत जावून तांचे भोंवतणी कुपां आनी काडोक प्रमाणीकपण आनी नीत ताचे सोदेचे खांबे. आमचो जबाब. बऱ्या मनशानो, सर्वेस्परा सवे संतोश भरीत जायात. ताचे फुडें एक उजो बोग बोगोवन येता आनी चोंभोवती ताच्या दुस्मनांक गिरासता. ताची जोगलां संवसाराचेर उजवाड घालतात. प्रितूम पडयतात आनी कडकडटात. आमचो जबाब. बऱ्या मनशानो, सर्वेस्परा सवे संतोश भरीत जायात. सगळ्या संवसाराच्या दोनया मुखार परवट मेणा बरी खोडटात. अंतराळ ताच्या प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगळ्यांक राष्ट्रांक पळयोवंक मेळटा ताची मोहिमा. आमचो जबाब. बऱ्या मनशानो, सर्वेस्परा सवे संतोष भरीत जायात. उबी रावया. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवान तुमकां आपली आपणायलोली भुरगीं घेवच्याक देणें दिलें. आब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो मारूंक तुमच्यान आतां जाता. हालेलुया, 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 हालेलुया.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या हिशोबे आसो मातवे प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. एकदा जेजू आपल्या शिष्यांक म्हळें, तुमी प्रार्थना करतात तेन्ना विदेशियां परी उतरांचो बडबड करूं नाकात. उतरांची चड बडबडणी करून आपले मागणें आयकूंक येतले अशें तांकां दिसता. तुमी तांचे सारके जायनाकात, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी मागच्या आदींच तुमचो बाप जाणा. देखून तुमी अशें प्रार्थना करचें, आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशेंच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. खरेंच तुमी दुसऱ्यांच्यो चुक्यो बक्षितात जाल्यार तुमचो सर्गीचो बापी तुमच्यो चुकी बक्षितलो. पूण तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिनान जायत जाल्यार तुमचो सर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षिंचो ना. देवाचें उतर घे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता सोय म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आयची सुवार्ता आमकां सांगता जेजून जे मागणें आमकां शिकयलां तें मागणें कितलें उत्तम जावन आसा. आनी हें मागणें हर एका मनशान केलें जाल्यार ताची जिणी ताणी बदलूंक जाय. आमची चिंतना, आमची मत उजवाडूंक देव आमकां कृपा दिता. आनी हें मागणें विशेश परीत अशें जावन आसा. आमच्या मोतीन आसली चिंतना कशी आसूंक जाय, आमी कशी मागणी करूंक जाय, तें आयची सुवार्ता आमकां सांगता. देवाक अर्गां दिवंक आमी सदांच तयार आसूंक जाय, सदांच करूंक फावो. देवाची स्तुती आनी त्या उपरांत देवा कडेन आमी मागता तें आमकां देव दितलो म्हूण आमी आशेन रावंक जाय. दिसपट्टो ग्रास आमकां दी म्हूण आमी मागता. आयचो ग्रास आमकां दी. फाल्यांचो दीस आमी पळोवंक ना, पूण आयचो दीस आमी पळयता आनी जियेता आसतना सोरेस्वर देव आमकां तो दितलो म्हूण आशेन आमकां रावंक जाय. दुसरें, एकामेकाक बोगसूंकचो कायदो जावन आसा. कित्याक ह्या संवसारांत आमी सगळीं पातकी, आनी जसो सर्गीचो बाप आमकां बक्षिता त्याच भाशेन आमी एकामेकांक बोगसूंकचो कायदो जेजू आमकां ह्या मागण्या वरवीं सांगता. आनी ताच्या राज्यांत तो आमकां हाडटलो आनी सर्व विघ्नांतले आमकां तो सुटका दितलो. हेचेर विश्वास दवरून आयची मिसाळ भेटवणी आमी करता आसतना सगळ्यां पासत मागुया. आमच्या ह्या संवसारांत सगळ्यांच मोतीचो उजवाड मेळोवन सगळ्यांची मोत नवी करूंक आनी आमची जिणी त्याच भाशेन मांडोळ हाडूंक देवान आमकां कृपा दिवन दी म्हूण आमी मागया. आनी आमच्या मांयचो, मांय मोरयेचोय आमी आशिर्वाद घेवन मुखार आमी सरया. तुकाच बापा सोर मोचे दिता तुका एकान एक. तुकाच वोमता सोर मोचे तुजेच तें कोल खाशेले. मोचे हात घे, मोचे पांय घे,
स्वीकार कर रावता कशे तुजो मोग परगट करूंक शुभ खबर सगल्यांक दिवंक तुकाच बापा सोर मोचे दिता तुका एकान एक तुकाच वोपदा सोर मोचे तुजेच ते कोरकाशेले म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवाक मानतात तसलें जावन मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सरीसपर मानून घेव. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा मनीस जाल्यार तुज्या एक्याच पुतान आमकार मर्याद थावन जल्म घेताना तिचें आमकारपण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपल्यान घेतलेल्या मनशा संबाय वरी आमकांय आमच्या पातकांत निवारूंक तो पवित्र करूंक आनी अशें आमची बेटवणी तुका मानता तशी जावंक क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सवय आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सरीसपरते उबारता सर्वे हेस्पहराक आमच्या देवाक दिहीन वासुया. होय असे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्रपा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखूंक आमी तुका दिन वासूंक फावो आनी हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आमकार मायेचो भक्तीन आज आमी उगडास करता आनी तिच्या दिनवासनेचें गीत गावन तुजी खणवळाय आमी वाखणटा. शेकान शेक पृथ्वी विशेर कितलीं वर्तीं तुजी विचमिता सर्वकाळी मनशां थंय कितली अप्रमीत तुजी दयाळाय. तुज्या ल्हानवीक चाकरणेचेर खाकुळतेन तुवें नदर घाल्ली आनी असो सोडोनदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाखाणतात सरकार. तांच्या वाखाणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. तुझ्या वैभवात उत्सर्गी तुका सोय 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 सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय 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 उत्सर्गी तुका सोय बापा कोरोस तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरूंक सोंसुंकेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परेन जेवण जातो आसतना काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी तले पियेयात. म्हज्या रक्ताची काळज नव्यान सासणीक कराचें रगत. पातकांच्या भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थ सुगोड परगटूया. तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवन पोळा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवोंडारा आमची सोडवण कर, आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो भक्ती म्हणून उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडवण सोडूचे काल सुखां समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवताल्यांक आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा किप्रितमेच्या विस्तारले तूं पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडवय. पुनर्जन्मपणाचो बरो सुद्र मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां तुजी इश्टागते मेल्ल्यांक समेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची दया करून मागता हांव कारमरे देमाय संगाती भाग्यवंत धरून दोत आनी सर्व काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या शेजू वरवीं त्या शेजू संगाता त्या शेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या सुमेजू क्रिस्ताची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें रातून आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवासकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुणेदेवी क्रिस्ताच्या येण्याक आमी वरसणो रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सोर पातकांती सुटय आनी सोर आकांतांती वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुज्या पवित्र सभेच्या पावार्थेचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. समेची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. तुमचेय सवय आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळयात ही जावन आसा त्या शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. दुनिया मोजे दोळे उगोडचे सुख पळोवंक पावोंक ताचे मुखार उलोवंक मोगा उतर उक्ते कोर मोजे कान आयकोंक शिकोयची काळीजे उक्ते कोर जेजूच्या मोगा पोर. प्रार्थना. कोणवल्या बापा भाग्यवंत ओंकार मारयेक आमी आज मान दिताना
तुवें आमकां स्वर्गीच्या जेवणान दादोशी केलाय, देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विश्वासान तुका आतां आमी उलो मारता. त्याच आमकार मारयेचे देख घेवन तिच्या वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणाऱ्याची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. Hatem vieruc jeta, man bagon praton kota, geai codis, tu sotokor, animogan tu jabor. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमेन. ये पवित्रात्म्या रोचणारा आणि कृपेची बांधारा, बोरी खालसा तुझी रोचना, ये कोरमका तुझी तेंपला. धाड तुझ्या आत्म्यांक आणि सगळे नवे जावन येतले. आनी संवसाराचे रूपूच तूं नवो करतलोय. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं भावार्थाची काळजां आनी मनां उजवाडायली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच दवरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं. आमेन. कार्तिकायेन आमची पातकां वळखून घेवन देवाचे बोगसडे आमी मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका सत मानता. हांव तुजेर पात येता. सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग करता. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान, सगळ्या म्हज्या बोडान तूं सोर बरो देव देखून आनी आमी तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करता. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजांतान दूख धरता. म्हजी पातक्याची काकूट कर. आमेन. मागुया आमचे पाप सायबाच्या येवजोड्या पासत. खेरीत भाशेन ह्या दिसांनी ही कोरोना व्हायरसची पिडा पयस जावच्याक आनी तेच बरोबर आमी ह्या भुमीची संवसाराची सांबाळ करच्याक. मागुया आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवूं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थाळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार.
Naman Maria, kurpen borlule, sorbespot jeta esa, stremoden tu sodoiv tuzo po Jesu, भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Muhimang Bapak, आणि Putak, आणि पवित्र आत्म्यांक, आदी आदी आता आणि सदां सदांकाळ आमेन. आमेन. आमचे मायेक आतां आमी उलो मागतां, तुजे आश्रय खाल आमी रिगतां, भाग्यवंती माये देवाचे, बेपरवा करिनाकाय आमच्या मागणेची आमच्या गरजांनी, पण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली, अनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवारी. सासवोट आदाराचे माये, तुजे नवोच घेतल्यार आमची काळीज विस्वासान बोत्ता. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमी सगळे म्हजे काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक, मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावंक, मोगाळे माये म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड टाळण्यांनी, मोगाळ माये म्हाका मजत कर. हांव पातक्यान पडल्यार त्या निर्भगांतलो बेगीन उठूंक, मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बळान वावरूंक, मोगाळे माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बोलवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक, मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुंभसराचो आनी कुंभन्याचो साक्रमंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे म्हजे बेसाचे कायदे पाडूंक, मोगाळे माये म्हाका मजत कर. कोश्टां उपरादे मदें सोंसणिकायेन देवाची कुशेर राजी जावंक, मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखींत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत, मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक हांवें दिसान दीस पाटिना रावना जावंक, मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक, मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुज्या आदार मागचे वाटेर पावूंक, मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आनी मोर लागीं पावतोच हांव सासणांत भितर सरतां ते घडयेर, मोगाळे माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यान हांवें तुजो निमाणो संस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जोटण कर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग सासवड आदाराची बाये, क्रिस्तान बासायलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सोडपोत बेदरा आनी काकुत्सरा देबा, जाणें मनशे कुडाक आदार दिवचे पासत निर्मिलाय आंकवार मारी जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी आमी तुका प्रार्थाव. तिचे मागणे वरवीं आमी पातकाचो असो वाटावूंक आनी करूंक तिची सेवा निर्मळ काळजान तेच क्रिस्ता आमच्या सुमे वरवीं. आमेन. आमेन. विस्वासान देवाक आमी आर्गां दिवया जी देणी देवान आमकां फावो केल्यांत. तेच बरोबर उगडास करूंक जी आमच्यो गरजो आसात सायबणीच्या मजतीन देवान आमकां ती फावो करच्याक. विस्वासान नव्याच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. सासवड आदाराची माये, पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी दवरता तुजेर सगळो म्हजो विश्वास. एकाक तुजे माये चुरचूर कर म्हजें. हांव आयकता सगळ्यांक तुका आचारिल्ली आश्रय आनी बरवशा पातक्यांच्या. जावं तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच पेटयता तुका तुजो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी अर्गां देवा दितां. दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुळतीन हो विश्वास तुजे थंय. खात्री जशें हांव सतपंतां म्हज्या सासणाच्या सालासावची. कोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन. पूण पियेतां पातकाच्या ताळण्यान
तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो हो तर उरता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव परतून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक ओदी करूंक हेमकोंड्याच्या चुपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बरये कृपेन बोदलेले सर्वेस्पोर जिताय आसा स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनोती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बरये कृपेन बोदलेले सर्वेस्पोर जिताय आसा स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बरये कृपेन बोदलेले सर्वेस्पोर जिताय आसा स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मरिये आदार दी ओदुश्टाक सांपडलेल्यांक मजत कर असोक काळजांच्या माग पडचे पासून शारातीन देवाच्या मोनेरांची विनोद कर सगल्या देवाक भेटलेल्या स्त्रियां पासत फावो कर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो शास्त्रांचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनार गोरजांत आनी दुखींक कोंदिणी प्रार्थुया सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली ही माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजेपांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपणाचो आलाशिरो बगूंक पावूंक सदंकाल फोड तुजो सोडवणेचो जो तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन. Kalmai magmoj pasan sorgane to Jesus pois bon korta modkor wadian jinin korkos dorian o akwar mai wusro nartam pozola moi meja सांबाळ बुजोय तो बाळगल्या गोडव्या मोगान तुझ्या मोगळ माय माग मोज पासन जतनाय थांबोय नाका सोरगी सासणांक तुज मोग आनी अनाथ फावसो भाव भयणीनो आयज आमचे पयले नोवेन पेरपेत सुकुराच्या मानांक आमचो विशय जावन आसा नवसोणी मोनाची मन बदलात आनी शुभ वर्तमान स्विकार करात. देवाचें राज आमकां तो मेळपाक जाय जाल्यार आमचें जिवीत आनी मन बदलूंक जाय. मनान भाव भयणीनो जायते प्रकारचे एके भाशेन ताळणे येतात आनी देंवचार जिस्तूच जाणो आमचे ताळणे कितें तें तो मनान तो घालता एके भाशेन आमकां पळय आवडटा ती वस्तू तो घालता. कितें जाय तें आमकां तो सांगता पळय हें तुका जाय तें तुका मेळपाक जाय. तो जायते पावचे आमचें मन पळय आसता तें ताळण्यान भरलेलें आसता. मागीर तें तुज्या काळजान रिगता आनी मागीर तूं आपणाच्या कुडी हे घेवन स्वयं घेवन आमी पाप पुत्तात. तो सगळे आमचे वस्तू म्हणटात भाव भयणीनो आमच्या मनान देंवचार आमकां ताळण्यान घालता. भाव भयणीनो
आमी तर हे ताळण्यांतल्यान भायर सरपाक जाय जाल्यार आमी कितें तरी एक प्रोग्रेस करपाक जाय. आमी करता निचो घेवपाक जाय. आमी आमचें मन बदलोवपाक जाय, आमचे थॉट्स पॅटर्न बदलपाक जाय. आनी तेन्ना तर आमचें मन आमचें बदलून जालें तेन्ना आमी आमचें शिव वर्तमान आमच्या जिवितांत भितर बदता. मन बदलूंक कशें? एक धाकटीशी गोडणी तुमकां सांगता. मन बदललें म्हणल्यार स्वयं बदलपाक जाय. एकलो गुरुजी आसलो आनी ताचे थोडे डिसायपल्स आसले. ते डिसायपल्स येवन गुरुजीक सांगले, गुरुजी पळय म्हणाले आमी एक यात्राक वेतात. गुरुजी म्हणालो खंय वेता तुमी? यात्राक वेतात म्हणाले. आमी सगळे देव मंदिरान आमी भोंवतले आनी आमी आशिर्वाद घेतले आनी परतून येतले. कितले म्हयने लागतले? ते म्हळ्यार 3, 4, 5 म्हयने तरी लागतले अशें आमकां दिसता. बरें म्हणालो गुरुजी, वेतात जाल्यार बरें. तुमकां देव मंदिरान सगळे भोंवपाची तर खुशी आसा, वो यात्राक वचपाक आसा जाल्यार वसात. पूण गुरुजी म्हणालो म्हजें एक काम करून काडात. कितें तें गुरुजी? पळय म्हणालो म्हजे कडेन थोडे कारेलाची भाजी आहा. ती कारेलाची भाजी घेयात आनी वसात. आमी तुमी पळय देव मंदिरान वेतात, जेन्ना तुमी देवाक सांगतात आमचेर आशिर्वाद घाल, तुमचेरय आशिर्वाद घेयात आनी म्हजे कारेला भाजी आहा पळय ताचेरय आशिर्वाद घेवन येयात. ज्यो खंय भोंवतात तुमी थिंगा भोंवात आनी तुमचेर आशिर्वाद घेयात आनी कारेला भाजीचेर आशिर्वाद घेयात. बरें म्हणाले गुरुजी, वेता आमी. ताचे कारेलाचे ते पाव किलो घेवन गेले. ते सगळे देवस्थानान भोंवन 3-4 म्हयने जातोच परतून येतोच आनी सांगलें गुरुजी आमी भोंवन येयले आनी जूंय जाग्यार आमी गेले थिंगा देव मंदिरान आमी देवाचो आशिर्वाद मागलो आनी एक कारेला भाजीचेर पासून तुजे आशिर्वाद मागलो आमी. बरें म्हणालो गुरुजी, आतां एक कारेलाची भाजी रानात आनी म्हाका खांक दियात. ताणें रांदून ताका हाडलें आनी गुरुजी खांक सुरवात करतोच म्हणालो आरे म्हणालो एक कारेला कोडू आहा म्हणालो. हा कोडू आहा? ते म्हणाले कोडू आसतलेच, ताचो स्वयं कोडू. कारेलाची भाजी केन्ना गोड ना, ताजी स्वयंूच कोडू. तर तुका आनी गोड कशें मेळटलें कारेला भाजी? पळय म्हणालो आमी कितलेय धर्मस्थानार वचोन आमचे स्वयं तर आमी बदलिना, आमचेर मन तर आमी बदलिना जाल्यार ती कोडूपण आमच्या जिवितांत सदांच आसतलें. भाव भयणीनो, देवाच्या राज्यान तर भितर सरपाक जाय, सायबीण मायचो आशिर्वाद जाय घेवपाक जाय, आमचो स्वयं आमचें मन बदलपाक जाय. जेन्ना आमी आमचें मन आनी विचार बदलता तेन्ना देव आमकां मेळटा. तो भाव भयणीनो, खरेच भाशेन आयज आमी सायबीण माय कडेन मागया आनी जेजू कडेन मागया आमचो स्वयं आमकां बदलून दी म्हूण. आनी तेन्ना भाव भयणीनो आमचो स्वयं बदलता तेन्ना देंवचाराचे व्हडलो इन्फ्लुएन्स आमच्या जिविताचेर ना. कित्याक? तो जाणो वो आनी मेळपाक ना म्हूण म्हाका. तो भाव भयणीनो, आमी आमचे स्वयंबान आमच्या मनान बदलून देवाचे राज आमी स्विकार करुया. विश्वासान आमचे मायेक आमी उलो मारुया. बो कोण वडे आंकवार मोरये उगडास दोर की कोण तुजो आसरो घेवंक धांवलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोजूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो हाल आशिल्लो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या परवशान रावन हांव तुज्या गोपान धांवन येता. ही आमकारीची आमकारी माय म्हजी, तुज्या सरशेन हांव येता. हांव पातकी आनी तूं केस तुजे मुखार उबो रावता. हे देवाचे पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपर्वा करूं नाका, पूण तुज्या दया करून तें आयकून घे आनी फळादी कर. आमेन. आतां आमी जेजूक पवित्र साक्रामेंतांत आल्तारीचेर दवरता. तूं आमचो धोनी, आमचो सोडवणदार. विश्वासान ताका उलो मारता आनी ताचो आदार आशिर्वाद आमी घेता.
विश्वासान जेजूक आमी ओलो मारुया. काकुत्सरा सुमे जेजू उगोनीत नासलेले काकुतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान वजपांच्या आल्तरा वेल्या साक्रमेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मोदे संवसार संभोपर्यान तुजे दोयाळ दोळेपणान आमची मोतयां घेणे वयर तुजी सत्या चलय. तुजे बोल्या मोगान आमकां शेगुणेची वाट तांकूंक शिकय आनी तुज्या थोर बळान सगळ्या कोनिस्तांतली आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. आनी ह्या वरवीं आमी सदांच जिवूंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवो देवस्थानांत सर्गार बगूंक तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. सगळ्या आमच्या पिडेवंतांचे पासत आतां आमी मागता. आमचो आदार सुम्याच्या नवार ताणें स्वर्ग आनी संवसार वसला सुमी आमचे मागणे आयकून घे. आनी म्हज्या रुतान तुजी शिंपाव सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. आनी तुज्या आत्म्या थाय. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सुम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कोर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनदवत आदारान भाग्यवंत सदांच आंकवर मौर्येच्या निबारूंक ह्या काळाच्या कोंदींतली आनी बगूंक पावूंक सासण दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मोदे आसूं तुमकां राखूंक तुमचे भशेन तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमचें जतन करूंक तुमचे वयर आशिर्वाद घालूंक तुजो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगती जियेत आनी राजवट कोत्ता सासणाच्या सासणांक आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सोय पदवीदार देवाचें बेसांव बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे तुमचे वोट देवू आनी सदांकाळ तोगू. आमेन. Marie powi चित्रार्थावन दोगोडव्यांच्या दोळ्यांनी पळे सासवत आदाराची माये सरपडतोच्या पाया लागी तुजे वेंगेन बाळोक तुजो आराम तुज्या सुख दुखाचो केदो संतोष खोल दुख तुजे माये तुकाच तें हांवें येद्या व्हडत्या साक्रामेंतान सोरपोट नमस्कार करया त्या पोन्या दाखल्याचे बदले नव्यो रिती आदार्या अस्कोत विस्व्याक आदार दिवच्या बावडतान सोत मानुया जशे बापाक तशे पुताक ओनन आनी स्तुती जावं नो मानवर नो पदवी प्रताप फागो गाजो दी दिवना दोगाय तान उपजोन येतोल्याक एक सारकी वाकाणी जावं. आमेन. प्रार्थुया. देवा ह्या वजपाच्या साक्रामेंतांत तुज्या कुस्नाचो उगडास आमकां दवरलाय. नेरमी आमी मागता नमस्कार करूंक तुज्या कुडीच्या आनी रोगताच्या पवित्र मिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदांकाळ बगूंक तुजे सोडवणेचो फोड तुजो जियेताय आनी रात चलयताय सासणाच्या सासणांक.
सदैव जावं देव, सदैव जावं ताचें पवित्र नांव, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं ताचें भोव पवित्र काळीज, सदैव जावं ताचें भोव आमोणीक रोगोत, सदैव जावं जेजू अवतरा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत, सदैव जावं पवित्र आत्मा बुजवणदार, सदैव जावं देवाची वोडमाय भोव भाग्यवंत मरी, सदैव जावं तिचे पवित्र आनी निश्कलंक गोड संभोग, सदैव जावं तिचे अनोदवंत कुडी आत्म्या सयत सर्गार व्हरप, सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदैव जावं भाग्यवंत जुझे तिचो भोव निर्मळ पोती, सदैव जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तां ताई. माय बोमोगळ माय सुंदरी आधार मागता वादर दी कोता भीड विचित्राक वारी पाव माय पाव प्रतावामी माये पाव तो पाव आमकां माये पाव तो पाव आमकां पाव सोरवोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रतावामी माये पाव दुखी गोदीनी पिडेस्ताक वळवळ्यांनी फाल्यां दीस तांचेर उजवाड भलायकेन संतोष पोतो माये पाव तो पाव आमकां माये पाव तो पाव आमकां पाव सोरवोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रतावामी यादनिका पावाद्रींक बोयना बाप सायबाक राजोडगिया आमी तांचे पोरकूण गायतल्या सांगाती सुखदी स्वर्गार माये पाव तो पाव आमकां माये पाव तो पाव आमकां पाव सोरवोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रतावामी माये पाव आंगार नाचलोल्या आमची काळजां आवडलेल्या तांकां तुज्या गे मायासऱ्यान राख सांबाळ बरबितोल्या माये पाव तूं पाव आमकां माये पाव तूं पाव आमकां पाव सोरवोय